बोमुगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांग नमस्कार. सर्व कर्मेलित याजक जिनावी तुमका कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑक्टोबरच्या 30 तारखेर कॅथोलिक इगर्समाता एका साध्या व्यक्तीचे जिवीत आमचे मुखार दवरता. जिवितांत ताणे व्हडली कामां केल्ली नात. तो एक याजक जावना, बूक ताणें बरोवनात वा ताच्या वृत्तेंत तो वोडेक यशस्वी न्ही. जाल्यार जे कितें ताणें बरोवन दवरलेलीं उतरां आसात, जे कितें ताणें लिखिल्ली डायरी आसा आनी जे कितें ताणें केल्लें काम आसा ताका आज सांतीपणाच्या आल्तारीक मानाक व्हरून पावयला. तर कोण तो? तो जावन आसा सा अल्फोन्सो रोड्रिगस. तो स्पेन गांवचो 1532 इस्वेंत जल्मल्लो. तो 20 वर्सां प्रायर लग्न जाता आनी ताचें काम जावन आसलें वस्तूर विकचें. जिवितांत जायते संकश्ट तो फूड करता आनी हे संकश्ट ताका धार्मीक जिणी वेंगच्याक एक प्रेरण जाता. ताका 31 वर्सां प्राय जातना ताची बायल आनी दोगां भुरगीं अंतरतात. आनी ह्या संदर्भार जायते मागणे तो करता, त्याग तो करता, सॅक्रिफीस तो करता. इतलें सक्कड केल्यारय ताच्या 3ऱ्या भुरग्याक वांचूंक ताच्यान जालें ना. मात्र न्ही, ताच्या बिझनेसांत यशस्वी जोडूंक तो सोंकलो ना. बायलेक होगडायलें, भुरगीं मेलीं आनी मुखार ताका ताच्या बिझनेसांत चडीत कांय फुडार ना म्हणून चिंता आसतना हो लायक धार्मीक मेळ वेंगच्याक तो फुडें सरता. आनी अशें वचून तो जेजुईत मेळाच्या याजकांचें दार तापडता. थंयसर ताका स्वागत मेळ्ळो जाल्यार धार्मीक जिणी ताका तितली सुलाबायेची जाली ना. कित्याक म्हळ्यार शिकपान तो तितलो हुशार न्ही. अशें म्हणटना धार्मीक जिविताची याजकी जिणयेची तरबेती जोडूंक, तांचें शिकप जोडूंक ताका बारीच कश्टाचें जालें. ह्या संदर्भार जेजुईत मेळाच्या याजकांनी ताका माजोर्का म्हणच्या एका द्वीपांत आसच्या कॉलेज ऑफ मॉन्तेसियोन हांगासर रिसेप्शनिस्ट जावन दवरलो. पयलें धार्मीक कॉव्हेंतांनी एक पोर्टर म्हूण आसतालो. तांकां आतांच्या भाशेन सांगचें जाल्यार रिसेप्शनिस्ट वा पार्लर बॉय. ताणें कितें करचें आसलें की म्हळ्यार कॉव्हेंताक आयिल्ल्या सगळ्यांक स्वागत करचें, तांची लॅगेज भितर व्हरची, तांकां रुमां दाखोवचे आनी तांकां उपचार दिवचे. हें काम ब्रदर अल्फोन्सो रोड्रिगसाचें जावन आसलें. आनी त्या कॉलेजींत तो सुमार 46 वर्सां हें काम प्रामाणीकपणान करता. आनी असल्या संदर्भार थंयसर आयिल्ल्या याजकांनी, थंयसर आयिल्ल्या विद्यार्थ्यांनी ह्या ब्रदरांतय विशेशता देखली. हर एका वेळार तो तांकां हास्या तोंडान स्वागत करतालो, तांची लॅगेज भोवन व्हरतालो. मात्र न्ही, तांकां बऱ्याच रितीन स्वागत करतालो, तांकां उपचार करतालो. 1617 इस्वेंत हो ब्रदर अल्फोन्सो ह्या संवसाराक विदेय मागता. आनी त्या संदर्भार ताच्या वडिलांनी ताणें बरोवन दवरलेलीं पुस्तकां उस्तीत आसतना, पुस्तकां म्हळ्यार तीं पब्लिश जाल्लीं पुस्तकां न्ही, बदलाक ताणें डायरेर ताची आध्यात्मिकता, ताची चिंतना बरोवन दवरलेली आसा. आनी तें सकड वाचतना तो एक व्हड मिस्तीक, एक सांत म्हूण तांकां कळोवन येता. तो केवल एक पोर्टर वा रिसेप्शनिस्ट मात्र न्ही, बदलाक एक व्हड सांत जावन आसलो म्हणून तांकां कळोवन येता. आनी ताची आध्यात्मिकता कितें आसली तो बरयता ताच्या एका बुकांत. आयिल्ल्या हर एका सैऱ्याक जेजू भाशेन हांव लेखतालो. जर जेजू ह्या कॉव्हेंताच्या बागलार येवन उबो रावलो जाल्यार कशें हांव स्वागत दिन की त्याच रितीन हांव हर एका व्यक्तीक हांगासर स्वागत दितलो. पळय मुखार भोवन आनी भयणीनो, एका साद्या
व्यक्तीची आध्यात्मिकता. पहिले तो काजर जाल्लो, त्या संदर्भार बायलेक एक विश्वासी घोव तो जावन आसलो, भुरग्यांक एक मोगाळ बापोय तो जावन आसलो. उपरांत धार्मीक मेळाक भरती जाल्ल्या वेळार ताका याजक जावचे भाग मेळों ना जाल्यार ताच्या वडिलांनी तांकां दिल्लें तें पोर्टरचें काम, रिसेप्शनिस्टचें काम हस्त्या तोंडान, प्रामाणीकपणान, विश्वासीपणान तो करता. आमकां दिल्लें तें काम आमी ह्याच स्पिरितान केलें जाल्यार जो आल्तारेचो मान आज ब्रदर अल्फोन्सो फावो जाला, खंडी जावन आमकां फावो जावच्यांत दुबाव ना. आल्तारेचो मान फावो जावन आमचें नांव सांताच्या पट्टेन दाखल जायना जाल्यार खंडी जावन जेजूतावन शाबासकी मेळच्याक आमकां कांयच उणें आसचें ना. बऱ्या आनी प्रामाणीक साकरा, जें कितें काम हांवें तुका दिल्लें तें प्रामाणीकपणान तुवें केलां, त्या देखून ये म्हज्या संतोशांत भाग घे म्हूण खंडीत जावन जेजू आमकां आपयतलो. 1887 इस्वेंत असली एक प्रामाणीक विश्वासी जिणी जेल्ल्या ब्रदर अल्फोन्सो रोड्रिगसाक सांतीपणाचो मान मेळटा. ताचें जिवीत आमकां प्रेरण जावं दी, ताचे विनवणेचें मागणें आमकां आदार जावं दी. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या दिसाच्या सांताच्या जिणे विशयंत समजून घेतले उपरांत आयचें वाचप वाचून ताचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. आज आमच्या नियाळाक पयलें वाचप किर्तन आनी वांजेल आसा. त्या पैकी आयचें पयलें वाचप वाचून ताचे तावन जिणयेक संदेश जोडूंक प्रयत्न करया. ह्या म्हणसर पयल्या वाचपांत सांपावलून एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्र तावन वाचप वाचून नियाळ करतले हांव. आज तावन सांपावलून फिलिपी घरांक बरयल्ल्या पत्राचेर आमचो नियाळ आमी सुरू करतले हांव, कित्याक पयल्या वाचपांत त्या पत्रांतलें वाचप आमकां वाचूंक मेळटलें. आज फिलिपी घरांक सांपावलून बरयल्लें पत्र, अध्याय 1, सुरवेची 11 वळी. आतां चित दिवन आमी आयकुया. सांपावलून फिलिप्पी घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. जेसू क्रिस्तच्या सेवकांनी पावलान आनी तिमोथीक फिलिप्पी शारांत आपल्या धर्माध्यक्षा आनी धर्मसेवका सवें क्रिस्त जेसू ते एकवटान आसलेल्या समेस्त भक्तांक बरोवचें. देव आमच्या बापाची आनी समे जेसू क्रिस्तची कृपा आनी शांती तुमकां लाभो. हर एक पोटी तुमचो उगडास काडटना तुमचे पसत म्हज्या देवाक हांव अर्गां दितां. सर म्हज्या मागण्यांनी तुमकां समेस्त पसत संतोशान हांव सदांच मागतां. कित्याक म्हळ्यार क्रिस्तची सुवार्थ तुमकां पावली त्या पयल्या दिसांतावन येदोळ पर्यंत ती परगट करच्यांत म्हजे सांगाता तुमी वावुरल्यात. तुमचें तें हें बरें काम सुरू केल्लो देव क्रिस्त जेसू येता तो दीस पर्यंत ते संपूर्ण करीत वेतलो म्हूण म्हजी दृढ पातयणी. तुमकां समेस्त विशयेन म्हाका तशें भोगता तें वाचपी. कित्याक तुमी सकडी म्हाका चड मोगाचीं. हांव बंदीत आसतना म्हज्या धर्म प्रचाराक कामांत म्हणजे सुवार्थेच्या सत सांबाळून उरच्या आनी तें थीर करच्या देण्यांत म्हजे सोबे तुमी समेस्त वांटेली जाल्यात. जेसू क्रिस्तच्या मोवाळ मोगान हांव तुमकां कितलो लालयता म्हणलें देव सुजाणा. तुमचो मोग चड आनी चड वाडूं, जणवायेन आनी सारके समजणेन तो तुमचें तें बरोवन ओंपतूं. जें कितें उत्तम तें तुमचें मन ओडूं. हेंच म्हजें प्रार्थन. अशें क्रिस्त येता तो दीस पर्यंत तुमी नितळ आनी निरापराधी जावन आसचय आनी जेसू क्रिस्ताचे कुमकेन देवाची महिमा आनी स्तुती वाडोवच्याक नित्योनपणाच्या फळांनी तुमी बरोवन येसय हीच म्हजी आशा. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत सांपावलून फिलिपी घरांक बरयल्ल्या पत्राच्या सुरवेच्या 11 वळीक आमी कान दिले, म्हणजे आमी आयकले. आनी ह्या पत्राच्या सुरवेर
जे कोणाक तो पत्र ते बरयता म्हळ्यार फिलिपिकरांक तो सुमेस्त भक्त म्हणून उलो करता. आमच्या भाशेंत सांगचें जाल्यार सांत म्हणून, कित्याक इंग्लिशांत ती उतरां अशीं आसात, सेंट्स ऑर होली वन्स. जे कोणाक पत्र ताणें बरयलां, जे कोण तें पत्र वाचूंक वेतात तांकां तो सेंट्स, होली वन्स वा सुमेस्त भक्त म्हणून तो आपयता. आतां नोव्हेंबराच्या 1 तारखेर म्हणजे येवच्या आयतारा आमी सुमेस्त सांता भक्तांचें फेस्त आचरण करता. आनी हांगासर सुमेस्त भक्त म्हणटना त्याच रितीचो एक अर्थ वा चिंतापो आमच्या मोतींत जोडकून येता. तर थंयसर आमी सांता भक्तांचें फेस्त आचरण करता. आनी आयच्या दिसा ह्या पत्रांत हें पत्र वाचतेल्यांक सा पावलो भक्त म्हूण आपयता. तर आमी खंडीत जावन इल्लोसो नियाळ करूंक फावो कोण हे भक्त, वा आमच्या आतांच्या भाशेंत सांगचें जाल्यार कोण हे सांत. खंडीत जावन सुमेस्त भक्त वा सांत म्हणून कोणेय उलो करतना आमचें चिंताप वेचें आसा आल्तारीचो मान फावो जाल्ल्या सांता भक्तांत. आज एका सांताची जिणी आमी समजून घेतली, आनी जे कोणाक पवित्र सभेन अधिकृत रितीन सांत म्हणून परगटलेले आसा तांकां मात्र आमी सांत म्हणून लेखचें आसा. पूण मुखार भोवलो न्ही बडिनो, हांगासर सा पावलो अशें भक्तांक म्हणून उलो करतना थंयसर इगर्ज मातेन परगटलेले सांत नातले, ते आयिल्ले उपरांत. तर कोण हे भक्त, कोण हे सांत, आनी आमकांय सा पावलो असल्या उतरान उलो करता गे म्हणून आमी समजून घेवचें फावो. भोवनो न्ही बडिनो, हर एकलो क्रिस्तांतय पवित्र स्नान घेतलेलो एक सांत जावन आसा. पवित्र स्नान घेवन जेजूसोवें पुनर्जीवन जाल्लो हर एक भावार्थी एक सांत जावन आसा. तितलें म्हणटच जे कोणाक इगर्ज मातेन अधिकृत रितीन सांताची पदवी दिल्या ताका आमी मान दिना म्हूण अर्थ न्ही, वा तो एक सांत म्हूण अर्थ न्ही. खंडीत जावन तांचें सांतीपण विशेष रितीन पवित्र सभेन मानून घेतलेलें आसा. पूण तांचे सांगाता आमकांय म्हणजे जेजू क्रिस्ताची पदवी, जेजू क्रिस्ताची सकत, जेजू क्रिस्ताचें साल्वासांव मानून घेतलेल्या हर एकल्या भावार्थ्याक सांतीपणाचें आपोवणें आसा. आनी तें आपोवणें ताणें प्रामाणीकपणान जियेल्यार ताकाय सांत भक्त म्हणलो उलो वा पदवी फावो जाता म्हणच्यात दुसरें उतर ना. तर मुखार भोवनो न्ही बडिनो, कशें आमी सांत जावचें, वा जर सा पावलो भक्त म्हूण आपयता जाल्यार, सांत म्हूण आपयता जाल्यार, होली वन्स म्हूण आपयता जाल्यार तसलें बाग फावो जावंक आमी कितें करीचें? व्हडलें कांय करीचें म्हणना. त्या सवालाक जाप आयच्या पयल्या वाचपांतच सा पावलो आमकां दिता. तो म्हणटा पळया, धर्माध्यक्ष आनी धर्म सेवक सोबे क्रिस्ता जेजू ते एकवटान आसलेल्या सुमेस्त भक्तांक. तर सांत जावंक, भक्त जावंक आमचें तें आसचें जाल्लें एक लक्षण आपल्या धर्माध्यक्ष आनी धर्म सेवका सोबे क्रिस्ता जेजू ते एकवटान आसूंक जाय. भोवनो न्ही बडिनो, आमी एक तरांत बरवस्तांव धार्मीक मुखेली जेजूच्या जाग्यार आसून आमकां बऱ्या गवळ्या भाशेन सर्गीच्या बंदराक आपोवन व्हरचें जावन आसा. तर तांच्या मेळींत आसून, तांच्या एकवटांत आसून आमकां सांतीपणाची जिणी जिवंक साध्य आसा. त्या देखून आयच्या पयल्या वाचपांत सा पावलो स्पश्ट सांगता की आपल्या धर्माध्यक्ष आनी धर्म सेवका सोबे
क्रिस्ता जेजू ते एकवटान असलेल्या समेस्त भक्तांक तर शांतीपणाची वाट कशी आमकां मेळटा वा कशें आमी चलयेत जेजू क्रिस्त ते एकवटान आसचें सांगतच जेजू क्रिस्ताचे प्रतिनिधी कशे ह्या संवसारांत आसच्या धर्माध्यक्षा आनी धर्मसेवका सोबय एकवटान आसचें पयलें लक्ष. दुसऱ्यान सांत पावलो म्हणटा पळया, क्रिस्ताची सुवार्ता तुमकां पावली त्या पयल्या दिसातावन येदोळ पर्यंत ती परगट करच्यांत म्हजे सांगाता तुमी वावुरल्यात. तो फिलिपिकरांक भक्त वा सांत म्हणून आपयता. कित्याक म्हळ्यार सांत पावलो म्हणटा, देवाची बरी खबर परगट करच्यांत म्हजे सांगाता तुमी वावुरल्यात. तर सांतीपणाचें आनी एक लक्षण आसा, देवाची सुवार्ता परगट करची. आतां देवाची सुवार्ता परगट करची म्हळ्यार केवल बायबल घेवन सुवार्ता परगट करची म्हूण न्ही. ह्या नियाळाच्या सुरवेर आयच्या सांताच्या जिणे विशीं आमी आयकलें आनी तो सांत जावन आसा सा अल्फोन्सो रोड्रिगस. अल्फोन्सो रोड्रिगस एक याजक न्ही, बगाळ एक रिसेप्शनिस्ट, एक पार्लर बॉय जाल्यार थंयसर त्या कॉवेंताक आयिल्ल्या सकडांक ताणें हास्त्या तोंडान स्वागत केलो. जेजू थंयसर येवन उबो रावत जाल्यार गेस्ट जावन आज कॉवेंताक येत जाल्यार ताका कसल्या रितीन हांव स्वागत देन, ताका कसल्या रितीन हांव उपचार देन, त्याच भाशेन ताणें थंयसर आयिल्ल्या सकडांक स्वागत दिल्लो आसा. तांची लॅगेज उखलून ताणें भितर व्हेल्लें आसा, तांकां रूम ताणें दिल्लें आसा, मात्र न्ही तांकां कसली गरज आसा त्या गरजेक तो पावल्लो आसा. पळय मगाळ भोवन आनी भयणीनो, ह्या एका साद्या रितीच्या जिणये रितीन ताणें सुवार्ता परगट केली. आज सांत पावलो हांगा क्रिस्ताची सुवार्ता परगट करच्यांत तुमी म्हाका सांगात दिलो म्हणटना, जर आमी आमच्या असल्या ल्हान ल्हान कामां मुखांतर आमच्या आपोवण्यांत आमच्या जबाबदारेंत प्रामाणीकपण विश्वासीपण दाखोवचे मुखांतर आमी जेजूची सुवार्ता परगट करूंक साध्य आसा. त्या मुखांतरी आमी आपोत्सोल जावंक साध्य आसा. आनी असली जिणी आमी जियेल्या जाल्यार खंडीत जावन आमी सांत जाताव, आमी भक्त जाताव, आमी सेंट्स जाताव म्हणून तो आमकां शिकयता. तिसऱ्यान तो हांगासर सांगता पळया, जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान हांव तुमकां कितलो लाल येता म्हणलें देवूच जाणा. सांत पावलो फिलिपिकरांक मेळच्या खातीर, फिलिपिकरांक बरोवचे खातीर तो जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान म्हणजे ताचे ते जेजू क्रिस्ताचो मोवाळ मोग आसलो. भोवन आनी भयणीनो, आमचे ते जेजू क्रिस्ताचो मोवाळ मोग आसा जाल्यार खंडीत जावन सांत जावच्यांत कांयच कश्ट नात. आयच्या वांजेलांत जेजू साबताच्या दिसा एका पिडेस्ताक गूण करता. थंयसर एकलो 4 दिसो पिडेस्त आसलो. जेजूक एका फारिजेवान ताच्या घरा जेवणाक आपयल्लें आनी जेवणाक गेल्ल्या वेळार थंयसर एकलो 4 दिसो पिडेगार आसलो. 4 दिसो पिडेगार म्हळ्यार ताचो हात सोमा येनातलो, ताका मुखार सोडूंक जायनातलें, कांय काम करूंक जायनातलें. आनी असल्या संदर्भार बिरमोत पावल्लो जेजू ताका गूण करता. आनी ह्या संदर्भार थंयसर आसले फारिजेव जेजून केल्लें बरें काम वाकणच्या की ते म्हणटात की तुवें साबताचो कायदो मोडला म्हूण. पूण मुखार भोवन आनी भयणीनो, जेजू म्हणटा की बरें करूंक साबत आनी साबताचो भायलो दीस म्हणून ना. मोग दाखोवंक, मोवाळाय दाखोवंक, काकुळत दाखोवंक आयचो दीस बरो, फाल्यांचो दीस पाड, ही घडी बरी, ती घडी बरी म्हूण ना. जर जेजू एका संदर्भान आसा जाल्यार तो कशें त्या घडिताक, त्या संदर्भाक स्पंदन करीत
तसल्या रितीन हांवें स्पंदन करचेंच जेजू क्रिस्तच्या मोवाळ मोगान जिवचें. तर मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमकां हर एकल्याक असली जिणी जिवंक साध्य आसा. जर जेजू ह्या एका संदर्भार आसलो जाल्यार कितें करीत? जेजू जेवणाक गेल्लो, ताका दोळे धांपून जें कितें वाडल्लें तें घट्ट जेवन देंक काडन ताका पाटी येवयेत आसलें. हेणें पळय म्हूण आसलें, तासो हात सोमाना जाल्यार हाका कितें, हासो पांय सोमाना तर जेजूक कितें. ताका जेवणाक आपयलें, त्या देखून जेवण घट्ट जेवन ताका पाटी येवचें ना. जेवण तो जेवलो वय, पूण ताच्या जेवणाच्या की थंय आनी एका मनशाची गरज चड आसली. त्या मनशाक हात सोमानातलो आनी त्या देखून त्या मनशाच्या गरजेक तो पावता. ताका म्हणचे मुखार भोवन आनी भयणीनो, जेजू एका संदर्भान आसा जाल्यार तो कितें करीत? आनी हाका म्हणचे जेजूच्या मोवाळ मोगान आमचें जिवीत जिवचें. खंडी जावन अशें आमी जियेल्या जाल्यार आमकांय सांतीपण साध्य आसा म्हूण सा पावलो आमकां म्हणटा. मात्र न्ही, जें कितें फिलिपिकरांक ताणें उलो केल्लो उलो आसा तो आमकांय उलो करच्यांत वा तें भाग आमी जोडून घेवच्यांत कांयच दुबाव ना. आखरेक सा पावलो फिलिपिकरांक उलो करन म्हणटा की तुमचो मोग चड आनी चड वाडो. क्रिस्तांव धर्म दुसऱ्या खंयच्याय संगतीन आटापूण ना, बगार मोगांत आटापून आसा. जेजू क्रिस्तानच म्हणलें आसा, तुमी एकामेकाचो मोग करा आनी त्या मुखांत्र संवसाराक कळटलें की तुमी म्हजे शिस म्हूण. भोवन आनी भयणीनो, हेरां विशयंत आमकां आसो मोग चड आनी चड वाडोवन येवंक जाय. न्हय आमच्या करण्यांनी, न्हय आमच्या नेसनांनी आमी क्रिस्तांव म्हूण दाखोवन दिवचें, बगार आमच्या मैपसाच्या उतरांनी, आमच्या मोगाळ करण्यांनी, आमच्या दयाळेच्या करण्यांनी आमी क्रिस्तांव म्हूण दाखोवन दिवचें. आनी अशें आमी जियेल्या जाल्यार खंडी जावन जें कितें सा पावलो फिलिपिकरांक भक्त म्हूण आपयता, सांत म्हूण आपयता, होली वन म्हूण आपयता, तें बिरूद आमकांय फावो जाता. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, सांता भक्तांच्या फेस्ताक आमी तयारी करता आनी ताका एक प्रस्तावान कशें आयचें वाचप आमकां सांत म्हळ्यार कोण, सांतीपण आमी कशें जियेचें म्हूण आपयता. मात्र न्ही, तसली वाट दाखोवन दिता. तर हें मिसांव आमच्या जिवितांत जियोवया आनी सांतीपणाचो कुरो आमी जोडया. देवाचीं बरीं भुरगीं जावन आमी जियोवया. हें भाग आमकां फावो करूं दी, हें भाग आमकां फावो जावं दी म्हणून ह्या वेळार आमी मागया. भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन आसा 111 111 वळी 1 तावन 6 पर्यंत. आनी ह्या वळींत किर्तनगाळ सर्वेस्पराची कृत्यां वर्णिता. कित्याक कृत्यां वर्णिता की म्हळ्यार सर्वेस्पर देव सदांच विश्वासी आनी प्रामाणीक. आपले करार सदांच आपल्या मनान तो दवरता. आपणातय बेबिरान आसलेल्याक तो ग्रास दिता. हेरां जातीच्या लोकांचे देश आपले परजेक दिवन आपली पदवी ताणें दाखयल्या. पळया, हो जावन आसा देवाचो मोग, हे जावन आसा देवाचें विश्वासीपण. आनी तसलो देव आमकां आसा म्हणटना खंडी जावन ताची कृत्यां, ताची व्हडविकाय, ताचें प्रामाणीकपण आमी अनुभव करचें आनी त्या देखून ताका अर्गां दिवचें आमचें काम जावन आसा. सांत भक्त देवाच्या आस्थानांत आसून ताची महिमा गातात, ताची स्तुती गातात. आनी जर आमकांय असलें भाग मेळचे जाल्यार देवान आमचेर वतुल्लीं बेसावां एका फाटल्यान एक मेजून ताका थँक्यू म्हणचें, ताका अर्गां दिवची, ताची स्तुती करची आमची जबाबदारी जावन आसा. तर ही जबाबदारी पाळचे खातीर हेच किर्तना मुखांत्र देवाचो आदार आमी आतां मागून घेवया. श्लोक सर्वेस्पराची कृत्यां श्रेष्ठ आनी वर्ती. सर्वेस्पराची कृत्यां श्रेष्ठ आनी वर्ती. सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक हांव अर्गां दितां. जमलेल्या भक्तिवंतचे सभेन तुका हरसितां.
सर्वेस्पराचीं कृत्यां श्रेश्ठ आनी वर्ती तांतूं आनंद भोगतेल्यांनी ती नियाळची. सर्वेस्पराची कृत्यां श्रेष्ठ आनी वर्ती वर्ती आनी महिमेचीं कृत्यां ताची नीत ससनाक बाळटा. आपल्या विजमीत कार्यांचो तो आमकां उगडास हाडटा. सर्वेस्पोर जावन आसा कनवाळो आनी मोगाळ. सर्वेस्पराची कृत्यां श्रेष्ठ आनी वर्ती आपणा थंय बेबिरान आसलेल्यांक तो ग्रास दिता. आपलें करार सदांच आपल्या मनांत दवरता. हेरां जातीच्या लोकांचे देस आपले परजेक दिवन आपली पदवी ताणें तांकां दाखयल्या. सर्वेस्पराची कृत्यां श्रेष्ठ आनी वर्ती महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भावन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो सुमेस्तांचो आमी उडास काडटा. जल्म दिसाचे सुभाशय तुमकां पाठयता आनी देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. प्रत्येक जावन प्रिन्स्टन मास्कुरेनस लंडन टावन, अलिशा मोंतेरो कोप्पा चिकमंगळूर टावन तुमकां परत्यान एक पोवटी हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच देवादीन पास्कल डिसिल्वा पेत्री उडुपी टावन, सिल्वेस्टर मातायस वामंजूर टावन, नातालिया क्रास्ता वालेन्शिया टावन हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशयो फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एक बरो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कार्मेलीत याजक. जो नियाळ तुमी आयकला तो हेरांक धाडूंक विसरनाकात. जे कोणाक हो नियाळ वेळार मेळना तुमी डायरेक्ट जावन म्हजे तावन जोडचे खातीर तुमचें नांव आनी तुमचो गांव म्हज्या नंबराक वॉट्सअप करा. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.